400 केव्ही पॉवर लायनीचे आवश्यकतेविषयी वीज मंत्री निलेश काब्रालान केल्ले वक्तव्य एनजीओन भायर आयले. गोंयांत पळसू नका एनजीओ म्हणटा निलेशाचे वक्तव्य पुरायपणान चुकीचे, तो गोंयकारांक फटयता. बोर्डाची परीक्षा दिवप्यां खातीर त्रासाचे थोडे येता ऑनलायन एज्युकेशन म्हणटात शिक्षण तज्ञ. ते परस कोविडाची परिस्थिती पळोवन 10वेच्या कांय विद्यार्थ्यांक स्कुलान दिवचे येवपाक. कोरोना अजून गेलो ना, ताचेर अजूनय वखद आयिल्ले ना. देखून मास्क वापरप आनी सोशल डिस्टन्स दवरप होच सध्याचो उपाय. भलायकी मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान केला आवाहन. येवकार, हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. मास्क वापरात, सोशल डिस्टन्स बाळगात, भलायकी मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान गोंयकारांक आग्रो केला. कोरोनाची महामारी अजून सोंपूंक ना. लोकांनीच आपली काळजी घेवपाक जाय आसली. आता आनी दिवाळी येता. भलायकी मंत्र्यान चाचणेचो नियाळ घेतलो. कोरोना बाधितांचो आंकडो देंविल्ल्याचे ताणें सांगले. मुख्यमंत्र्यान मास्कांच्या वापराचेर भर दिलो जाल्यार शारांनी आनी खास करून राज्याची राजधानीत लेगीत लोक मास्कांचो वापर करिनात हाचे कडेन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन लक्ष ओडलें. हें किकोतपणाचें लक्षण अशें तो म्हणटा. जायते पब आनी नायट क्लब सरकारी नेम पाळिनात अशें लक्षात आयिल्ल्याचें तांणी सांगलें. कोविड-19 अजून सोंपूंक ना. ह्या व्हायरसाचें अजून वॅक्सिनेशनूय येवंक ना किंवा ताका पूर्णता ट्रिटमेंट हो मेळूंक ना. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन 2 दिसां पयलींच परत एकदां समेस्त देशवासियांक उलो मारला की कोविड-19 पासून आमकां खबरदारी घेवपाक जाय. म्हणूनच हांव म्हज्या सगळ्या गोंयकार भावा भयणींक सांगपाक सोदतां, आमकां आजुनूय खबरदारी घेवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप आनी परत परत साबणान हात धुवप हें गरजेचें आसा. आपल्या घरात किंवा आपल्या संपर्कात कोणी जर पॉझिटिव्ह आयला आसत जाल्यार तेजो आमी दुसरेच दिसा वचून संपर्कात आयिल्ल्या सगळ्या लोकांक आनी आपल्या घरांतल्यांक टेस्ट करूंक लावप गरजेचें आसा. आयजूय बी आमच्या सगळ्या प्राथमीक आरोग्य केंद्रांनी आमी मोफत टेस्ट करता. मोफत ट्रिटमेंटाची फॅसिलिटीज आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज, ESI हॉस्पिटल, SD हॉस्पिटल फोंडा आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मरगांव हांगासर एवेलेबल आसात. आमचे सगळे दोतोर तुमची बरी काळजी घेतले. म्हटल्यार तुमी जर चुकून पॉझिटिव्ह आयले आनी होम आयसोलेशन ऑप्ट केला आसत जाल्यार 17 दीस घरान रावप हें गरजेचें आसा. आयजूय बी जर कोण कोविड टेस्ट तुमकां खंयच्या हॉस्पिटलांत करिना म्हणटा आसत जाल्यार तुमी 104 ह्या नंबराचेर डायल करपाक शकता किंवा आमचे एपिडेमियोलॉजिस्ट डॉक्टर उत्कर्ष हांचो नंबर 9011 025 052 हाजेर तुमी संपर्क सादपाक येता. म्हणजे वेगवेगळ्यो फेस्टिवल्स आसतले, वेगवेगळ्यो कार्यावळी आसतल्यो, वेगवेगळी लग्नां आसतलीं, वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले. पण ह्या सगळ्या कार्यांनी, सगळ्या कार्यक्रमांनी आमी सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करपाक जाय. कंपल्सरी मास्क वापरपाक जाय आनी सॅनिटायझर हो परत परत यूज करपाक जाय. I am telling you till today, you pass by in Panjim or you pass by for evening walks or morning walks, you find nobody wearing masks. People, that is up to you. You want to not wear masks and you want to just do whatever is told, you want to defy it, then there is nothing that we can do. Young people are being given plasma as we speak. Because that is what is the situation. You also know that a lot of these hotels and clubs and nightclubs have been not following norms, and as a result of which we have taken it up very aggressively with the collectors that they should ensure that these clubs and all must mention 50% only they can have those people. What are those SOPs of Government of India should be strictly followed. State SOPs are also there. They cannot have people without masks. They cannot have no social distancing. And those videos which came were very shameful. Actually, the people, the onus is not on the government all the time, and not on like secretary or myself. Every time people feel that what is the administration doing?
The onus is also on the owners of these particular night clubs. दिसाक सुमार 2000 परस चड लोकांच्यो चाचण्यो जातात. भलायकी मंत्र्यान माहिती दिली. चाचण्यो कित्याक वाडल्यात हाची जाप मात ताचे लागीं नासली, पूण चाचण्यांक लागून दुयेंतींचो आंकडो उणो आशिल्ल्याचो अदमास काडूं येता. They have to upload it on the portal. National portal. Every case. ICMR with the Aadhaar card and all, they have to upload it on the portal. Okay, but then that figure doesn't reflect. No, in your- all that is reflected. Because the question was like. I got the question. I also said, that's why I said from the beginning, as a state government, we should not drop below 2000. 2000 to 2500 should be a minimum testing per So day. the bulletin contains the private test also. That's what he says, doctors said. So So what even then the tests are dropped. tests are, even if the tests are dropped, The test is not. you should Even confirm. then, One when you second. say 747 tests done, 187, it is 20% of the The positivity. day which you are quoting in only Saturdays and Sundays, generally you will see that on Sundays the numbers are little less across the country because people come forward. That particular day when you are saying 700 something, that was I think Sunday. So Yeah, even then there are on an average only 1200 tests. I agree with you, that's why I said, I just have said just now that we have moved a note also that we should ensure that the person who's tested under home isolation, what is the SOP for testing his full family, and also what is his contact tracing, to what extent we will go, those SOPs should be framed immediately so that we do not drop below 2000 to 2500. Minimum 2000 tests a day, and for a state like Goa, we have to conduct the tests. विश्वजीत राणेन गोंयच्या कोरोना केशींचो नियाळ घेतलो. त्या वेळार तो प्रोटोकॉलाचेर उलयलो. ते भायर प्लाझ्मा थेरपी कशी मजत करपी थारता तेवूय सांगलें. Also, it was discussed that remdesivir should be given immediately when the patient is admitted within a specific period of time, and during that period of time, even if plasma is administered, it helps in raising the saturation level and further damage to the lungs as far as this protocol is concerned. And Goa, we are going to go by the same protocol. Nowhere it has said that you cannot use. Protocols may keep changing, but with our experience of experts from the private sector and from the government sector, we are going to have our own protocol where we are able to save lives of people and take it forward. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम चारी. कोळशाचे बाबतीत गोंयचो फुडार कितें? कोळशाच्या विशयावयल्यान आरोप प्रत्यारोप जायत आसात. 400 केव्ही पॉवर लायनीचे आवश्यकतेविशीं वीज मंत्री निलेश काब्रालान केल्ले वक्तव्य गोंयांत कोळसो नाका हे एनजीओन भायर आयले. एनजीओ म्हणटा निलेशाचे वक्तव्य पुरायपणान चुकीचे आसा. तो गोंयकारांक फटयता असोय तांचो आरोप. गोंयचें सौर उर्जा धोरण खंय पावलें असो प्रश्नय गोंयांत कोळसो नाका एनजीओन विचारलो. केंद्रान ह्या आदींच सौर उर्जा धोरणाक मान्यताय दिल्या. तशेंच हें धोरण पुराय देशभर लागू केलां, पूण गोंयांत मात सौर उर्जा धोरणाक मान्यताय दिल्ली ना. कोळशाची येरादारी आनी रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणाचेर श्वेतपत्रिका जारी करची अशें तांणी मागलां. गोंयांत कोळसो नाका आयचो प्रेस कॉन्फरन्स घेता हाचें कारण म्हणल्यार 2 दीस पयले 21 ऑक्टोबराचेर निलेश काब्राल पॉवर मिनिस्टर एक प्रेस स्टेटमेंट काडटा आनी ताचेर तो म्हणटा कितें, पॉवर ट्रान्समिशन लायन इज रिक्वायर्ड. पॉवर ट्रान्समिशन लायन आमकां जाय म्हणटा तो, गोंयकारांक जाय म्हणटा तो, पूण हाचेर व्हायट पेपरूय काडला म्हणटा तो. पूण आयज सकाळी कुडचोरी थोडे जर्नलिस्टांक तो सांगता व्हायट पेपर कांयच ना. म्हणजे तूं फटयता लोकांक, फटोवंक भायर सरला तें आमकां कळूंक जाय. गोंयांत कोळसो नाका हाचेर निशेध मारता. दुसरें म्हणल्यार डबल ट्रॅकिंग इज नॉट फॉर कोल म्हणटा तो. डबल ट्रॅकिंग जाता तें कोळशाक लागून न्हू म्हणटा तो. पूण 5 तारखेर सप्टेंबराचेर 2020 जेन्ना गोंयांत कोळसो नाका आमी ताका सगळे वचून ताच्या ऑफिसान मेळ्ळे तेन्ना ते कडेन विचारलें, तो विचारूंक लागलो कोळसो कोण हाडटा. कर्नाटका गव्हर्मेंटान क्लियरन्स दिलो ना जाल्यार गोवा गव्हर्मेंटान हें काम केलें कित्याक? 80% लँड तेंगे आहा. गोवा गव्हर्मेंटान आमचेर अन्याय केला हें आमी डायरेक्ट सांगूंक शकतात. तेच फाटल्यान डबल ट्रॅकिंगाचो जर काम चलता हर एक विलेजींनी, जें तेंगेले एक्टां हितून येयना, इलिगल काम चलताय सगळीं. आनी पंचायत राज एक्टा प्रमाणे सेक्शन 66 पंचायत राज एक्ट सांगता खंयचें काम चलत त्या पंचायताक रायट आहा तें बंद करपाक. आयज गोंयचे टोटल कन्जम्पशन वेगळे वेगळे मेथडान कॅल्क्युलेट करतात
एक मेथड सांगतात 450 मेगावॉट आणि हायेस्ट लेवलाचेर सांगतात 637 megawatt. That is the highest in terms of, that is the different methods of calculation. आता 637 आतल्यान 358 megawatts आमगे सोलर पावर जाले जाल्यार आमकां आनी दुसरी लायन न्ही, आमचे कडेन जी पावर भायल्यान येता ती उणी जातली. सध्या जो कोळसो आमी लासयतात दुसऱ्या गांवांनी आमचे इलेक्ट्रिसिटी लागून ती ते प्रमाणात देंवतली आणि गोंयचो जो आणि भारताचो जो आमचे वचन आसा ते आमी पाळटले. एज पर द लेटेस्ट रिकॉर्ड 31 डिसेंबर 2019 म्हणटा 4 मेगावॉट इन्स्टॉल्ड आसा. खंय इन्स्टॉल्ड आसा आमकां खबर ना, पूण 358 मेगावॉट्स खंय आणि तुमचे 4 मेगावॉट खंय. सो पयली म्हणल्यार द मिनिस्टर फॉर पॉवर, Minister for Environment is the same person, Mr. Nilesh Kabra. What he is doing to fulfill the central government policy आणि ताज्यान जायना जाल्यार he has to resign. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कोरोनाचेर उपचारा खातीर अमेरिकेच्या अन्न आणि वखदा प्रशासनान रेमडेसिविराक मंजुरी दिल्या. जाणटे 12 वर्सां पिरायेची भुरगीं आणि 40 किलो मेरेन वजन आशिल्ल्यांचेर ह्या वखदाचो वापर करूं येता अशें अमेरिकन एफडीएन म्हटलां. ह्या दुयेंतींक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती करचे पडटले. चाचणे खातीर घालून दिल्ले मापदंड पुराय केल्या उपरांत अमेरिकेचे एफडीएन मे म्हयन्यांतच ह्या वखदांच्या सुरवेच्या वापराक परवानगी दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मुळाव्या शाळेच्या विद्यार्थ्यांचेर ऑनलायन शिक्षण पद्धतीचो व्हडलोसो परिणाम जावचो ना, पूण बोर्डाची परीक्षा दिवपी 10वी आणि 12वीच्या विद्यार्थ्यांचेर मात विपरीत परिणाम जावं येता. संबंधित वाठारांतल्या कोरोना परिस्थितीचो नियाळ घेवन 10वीच्या कांय विद्यार्थ्यांक शाळेन आपोवं येता अशें कांय शिक्षकांनी सांगलें. कोरोना महामारीक लागून केल्ले ऑनलायन शिक्षण पद्धतीचो कांय विद्यार्थ्यांक त्रास जावपाक लागला. एसएससी बोर्डाचो आदलो चेअरमॅन पांडुरंग नाडकर्णीन सांगलें. भुरग्यांची बरोवपाची संवय मोडची न्हू हे खातीर पालकांनी विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासाचेर लक्ष दिवपाक जाय अशें ताचें म्हणणें. गरीब विद्यार्थ्यांक सरकारान मोबायल फोन घेवन दिवचे अशें केशव स्मृती शाळेची पालवी मुख्याध्यापक राजश्री राणीन सांगलें. केशव स्मृती शाळेन घडोवन हाडिल्ल्या भोवमान सुवाळ्यांत नाडकर्णी उलयतालो. ह्या वेळार डॉक्टर कोरगांवकार, अनिल चोडणकार आणि पांडुरंग नाडकर्णी हांचो भोवमान केलो. सेल्फ असेसमेंट हे 3 मुद्दे जर प्रत्येक स्कुलान जर केले जायत भुरगो घरा कडेन रावन सुद्दां शिकूंक शकता. पूण आमी भुरग्याक संवय कितें केली, प्रश्नाची उत्तरां दिवपाची, ताका गायड दिवपाची, ताका डायजेस्ट दिवपाचें, सगळ्यांक शिकले ते तशेच पद्दतीन शिकल्ली. त्यामुळे सेल्फ लर्निंग, सेल्फ असेसमेंट, सेल्फ इवॅल्युएशन हे जर 3 जर मुद्दे दिले जायत जाल्यार मुख्य म्हणल्यार रिडींग, रायटींग, रेफरन्स वर्क हाजेर भुरग्यांक चड भर दिवचो ह्या काळाक. कारण घरा कडेन आसतात अशें आवय बापायनी लक्ष दिवचें. भुरगो सदांच बरयतलो काय ना, कारण आता 6 महिने भुरगो जर बरे नासतना उरलो जाय ताका बरोवपाची संवय आसची. हे सगळे बारीक बारीक गोश्टीचेर आनी वाचपाचें साहित्य दिवपाचें ह्या गोश्टीचेर. पूण तो विशय खूब व्हडलो आसा त्यामुळे आमी चड उलोवपाक धाकट्या भुरग्यांक ते कंप्युटराच्या मुखार मोबायलाचेर हय ताज्या तातूंत दोळ्यांचेर विशेषतः 8वी पर्यंत तरी कर्नाटक महाराष्ट्रान हांणी बंदी घाल्ली आसा 8वी पर्यंत मोबायलाचेर. आनी आतां मोबायलाचेर आठवड्याच्यान एकदां तांकां गायडन्स दिवपाक कांय हरकत ना. गायडलायन्स ज्यो आसा शिकपाच्या संदर्भात गायडलायन्स किंवा आवय बापायक गायडलायन्स 9वी, 10वी, 11वी, 12वी, 10वीचे सुद्दां काही प्रमाणात वर्ग जर सुरू करपाक मेळटा जाल्यार कांय हरकत ना सुरू करपाक. पूण सोशल डिस्टन्सींग हें तें, कारण 10वीचे 12वीचे निदान 3 म्हयने जर तांकां टिचरां कडेन येवपाक शिकून घेवपाक मेळ्ळें, डिफिकल्टी सॉल्व करपाक मेळ्ळी जाल्यार बरें जातलें. पूण त्याच प्रमाणे हें एखादी हायर सेकंडरी हांगा कशी कोरोनाची परिस्थिती कशी आसा ताजो विचार सरकारान करूंक जाय. कारण सरकारा कडेन सगळें स्टॅटिस्टीक आसा न्ही. आतां ग्रामीण भागांत खंय तरी कांयच कोरोना ना. यस, भुरगे 10, 15, 20 भुरगे खंय तरी काणकोणां, सांग्यार, नेत्रावळी अशीं आसा स्कुलां. 15, 20 भुरगीं आसात. पळय 10वीच्या भुरग्यांक सांगूं तशें 20-25 भुरगीं आसा, 2 बॅचींनी क्लास घेवपाक मेळटा. पूण सांगूं तशें कोरोना परिस्थिती त्या वाठारांत कशी आसा हाजेर विचार सरकारान करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे सरकारान परमिशन दिवपाक जाय. विनाकडेच बाकीचे असे काही देश आसात जंय त्यांनी कोरोना आसतना क्लासी सुरू केल्यो
आणि भुरगे जेन्ना आयले तेन्ना कोरोनाची परिस्थिती अत्यंत भयानक जाली कारण आता आम्ही तो प्रयत्न करता आतापर्यंत आम्ही 100% ना जाल्यार सुद्दां 90% तरी भुरग्यां कडेन पावल्ली आसा 90% प्लस आमी 10th स्टँडर्डाचे फूल 100% भुरगे आमच्या कॉन्टॅक्टान आसा ऑनलायन क्लासीस एटेंड करता आनी आमकां बरो प्रतिसाद आसा आनी बरी गोश्ट अशी की पेरंट्स आमकां बरे कॉपरेट करता अशें न्ही की हें ना तें ना अशें करता डे वनसान पेरंट्स आमकां बरे कॉपरेट करता जायना अशा परिस्थितीन आसून सुद्दां त्यांनी आपल्या भुरग्यांक डिवायस हाडून दिल्या आनी म्हणजे कॉन्टॅक्ट दवरपाचो प्रयत्न केला वर्कशीट्स आसा क्वेश्चन पेपर आसूनी नोट्स आसूनी पेरंट्स स्वता म्हणजे ज्या दिसा आमी आपयता त्या दिसा येवन व्हरतात ना आमकां असो हें असो दिसना की खंय तरी खंड पडला हे बरोबर आसा पूण आमच्या भुरग्यां कडेन सातत्यान कॉन्टॅक्ट आसा त्यामुळे जरी आनी थोडे दीस हे चल्ले अशेंच जर वातावरण असले तर ल्हान भुरग्यांक तेजो काय परिणाम जावचो ना फक्त जी बोर्ड आन्सर करता तांकां मातसो परिणाम जावं शकता गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. फाटल्या 24 वरांत देशात 54,366 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्यार 690 जणांक मरण येयला. देशातल्या कोरोना बाधितांचो एकूण आंकडो 77,61,000 पावलो. भारतात एकाच दिसात 54,366 कोविड-19 केसींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरां भितर 690 जणांच्या मरणाची नोंद जाल्यार 73,979 पेशंट बरे जावन घरा गेल्यात. आयज मेरेन भारतात 77,61,312 कोविड-19 पॉझिटिव्ह केशींची नोंद जाल्या. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो देंवन 6,95,000 पावलो. 1,17,306 दुयेंतींक मरण येयला जाल्यार 69,48,497 पेशंट बरे जावन घरा गेल्यात. कोरोनान पिडलेली भारतातली ही 5 राज्यां. महाराष्ट्रात 16,25,000 केशींची नोंद जाल्या. आंध्र प्रदेशाचो आंकडो 7,96,000 पावलो. 7,88,000 हो कर्नाटकातलो आंकडो. तमिळनाडूतल्यो केसी 7 लाखांचेर पावल्यात. उत्तर प्रदेशातलो आंकडो 4,63,000 जाला. संवसाराचे परिस्थितीचेर नदर मारीत जाल्यार दिसून येता संवसारात एकाच दिसात 4,78,000 पेशंट सापडल्यात. एकूण संवसारीक केसी 4,19,00,000 पावल्यात. 11,42,000 जणांनी निमणो श्वास घेतलो जाल्यार 3,11,00,000 लोक बरे जाल्ल्याची सुखदिणी बातमी आसा. आनी संवसाराच्या फाटीवयल्या 5 कोरोना पिडेस्त देशांचो नियाळ. अमेरिका 81,84,000 नोंद करत पयले सुवातेर आसा जाल्यार 77,61,000 केशी नोंदयत भारत दुसरे सुवातेर आसा. ब्राझिलांतलो आंकडो 53,32,000 पावलो. रशियेत 14,63,000 केशींची नोंद जाल्या जाल्यार स्पेनात 10,90,000 केशींची नोंद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी शेनवारा कमी चड प्रमाणात पावसाची शक्यताय आसा. कांय वाठारांनी घडघड्या सयत उटंगराचो पावस पडूं येता. पावसाची शक्यताय असली तरी हवामान खात्यान नुस्तेकारां खातीर मात कसलीच शिटकावणी दिवंक ना. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. सोशल डिस्टन्स दवरात, मास्क वापरात, सांबाळात भलायकी तुमची आनी शेजाऱ्यांची. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.